વિક્સ્પર્શ દૈવિક સ્પર્શ તું જો સુમિયા હરી એક ઘડીએ તું આમ કાંદીતા દૈવિક સ્પર્શ તું જો સુમિયા હરી એક ઘડીએ તું આમ કાંદીતા દૈવિક સ્પર્શ તું એ ધનિયા નવ્યા જીવાન તું આમખા ભરતા દૈવી સ્પર્શ તું એ ધનિયા નવ્યા જીવાન તું આમખા ભરતા દૈવિક સ્પર્શ સા તુજા ત્યાં ઉતરા દૈવિક સ્પર્શ સા તુજા ત્યાં સપ્તા દૈવિક સ્પર્શ સામચા મગ્યા દૈવિક સ્પર્શ સામચા કુટવા દૈવિક સ્પર્શ અમકા મેલતા પેલ્યા થાય દૈવિક સ્પર્શ અમકા મેલતા તુજે થાય દૈવિક સ્પર્શ તુએ ધનિયા નવ્યા જીવન તુ અમકા ભરતા Praise the Lord. Hallelujah. मुगच्छा भाव बनी नो. आजकलच्या संसारांत निट्ट सवाल विचारचे म्हळ्यार मस्तु भिरांतेचे. तू तशें कित्याक करताय विचारूंक जायना म्हाका विचारूंक तूं कोण दुसरे सवाल पाटी येता आमकां ते रगले नाकात म्हणून आमी वायट पळयल्यार आमचे दोळे दांपून मुखार वेता मुगाच्या भाव भयणीनो तसल्या जिविताक सम्यान आमकां आपोवणें दिवंक ना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया जर आमी सम्याचेर विश्वास दवरता आमच्या भावार्थाचे मूळ आमचो जेजू पुनर्जिवन जाल्लो जेजू जाल्यार मुगाच्या भाव भयणीनो सारकें कितें तें समजूंक आमचें तोंड आमी उक्तें करूंक जाय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया जेजूक थंयसर बांदून प्रधान याजकाच्या मुखार वेल्ल्या वेळार थंयसर सवाल केलें न्ही जेजून कितें जाप दिली कोणें आयकलां तांकांच तूं विचार म्हजी जरती ह्या प्रमाणें कित्याक करतात कित्याक तुका तुजो गुन्यांव कितें म्हूण प्रधान याजकान जेजूक विचारल्या वेळार कोणें म्हाका हांगासर बांदून आपोवन हाडलां तांचो विचार कर आनी त्या वेळार कुशीन आसलो सोजेर येवन ताका कानपट्याक एक मारता आनी म्हणटा प्रधान याजकाक अशी गी जाप दिवची जेजूचीं उतरां कसलीं जेजूचीं उतरां कसलीं जर हांव सूख लयलो तर म्हजी सूख दाखोवन दी ना तर कित्याक तूं म्हाका मारताय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया सोजेराक जेजून कांय सांगलें गी ना ताका गुन्यांवकार केलें गी ना बदलाक जें कितें सारकें कितें आसा म्हूण समजोवचें तें म्हजो कायदो आनी त्या पसत हांव तें विसारतलोच ती समजणी म्हाका जाय जय आनी ती जाल्ल्या उपरांत हांव सत कितें वायट कितें जाणा जातलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून सारको विचार करा जर आमची क्रिस्तांव जिणी मस्तू फळां बरी जाय जय आमी मागलें देवान आयक जाय आनी आमच्या मागण्याचो फळ उरलें की मेळा जाय जाल्यार पयलें सक्कड संगती सारको विचार करून पळया हें फकत तुमच्या संवसारी जिविताक मात्र संबंद जाल्लें न्ही तुमच्या अत्मीक कायद्यांनी सयत तुमचो विचार सारको आसूंक जाय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया कालच्या दिसा एका भयणीन म्हाका मॅसेज धाडली बंबयतावन एक मॅसेज फादर म्हाका एक अशें क्लिपींग आयलें वॉट्सॅपार एक पॅस्टर ह्या मागणें शिकोवचो मनीस हे परी ताणें मॅसेज दिल्या जेजूच्या नांवान सक्कड बेसावान तो मागता आनी अखेरीक कोण सक्कड हें वॉट्सॲपाचें फॉरवर्ड करिनात या ह्या म्हज्या उतरांक कोण मान दिनात तांकां जेजूच्या नांवान शिराप पडोवन दी म्हणून मागता फादर हाचो अर्थ कितें जेजूच्या नांवान आमी शिराप घालयत गी प्रेज द लॉर्ड
हालेलुया मुगाचो भाव बनिनो जेजून आमकां ह्या संवसारांत शिराप जावन धाडूंक ना आनी देव आमकां केदीस शिराप घालिना कित्याक बोक्सणाचो देव बेसांवाचो देव तो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मुगाचो भाव बनिनो आमी वळखूंक जाय आनी समजूंक जाय जाल्लें सत जेजूच्या नांवान शिराप घाल्यार लागता गे ना गे ते उरले सवाल पूण पयलें जेजू आमचो देव शिरापाचो देव न्हय बोक्सणाचो देव प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आमी शिराप कित्याक घालता शिराप कित्याक घालता आमकां क्रिस्तांवांक हें कदाळय आसा घरांत कुटुंबांत भुरगीं आयकनातल्या वेळार कितें गी उतरां उलयता घरा दादलो आयकना जाल्यार आनी कितें गी उतरां उलयता पतीन आयकना जाल्यार आनी कितें गी उतरां आव बापाय पोरणी म्हातारी जावन तीं आमचें आयकना जाल्यार आनी कितें उतरां आमी उलयता आमी शिराप घालता आमी घालता मगे वय एके पटी चुकोन येतात उतरां प्रेज द लॉर्ड हालेलुया पूण आमचो देव कसलो आमचो देव शिरापाचो देव गी न्हय शिराप घाल्लो खंय आसल्यारय बोक्सून काडचो देव प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखो न्हू आमचो जेजू शिराप घालिना आपल्या रक्तान संपूर्ण सक्कड संगती नितळ करता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून हांगासर आमी समजूंक जाय नीज गजाल कितें समजल्यार आमी केदीच शिरापाच्या उतरांक वेचिना ज्या दिसा आमच्या काळजांत आमकां कळटा आमच्या समजणेक समजता कितें सत कितें वायट कितें बरें कितें सूक त्या वेळार आमी शिराप घालून वचना बदलाक आमच्या काळजांनी मर्सी काकूळ तो वाळटा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून सूक दाखोवन दी सूक दाखोवन दी मुगाच्या भाव भयणीनो सारको विचार कर नीज गजाल कितें समजून घे आनी उपरांत सूक दाखोवन दी हें आमी मस्तपटी करिना मुगाच्या भाव भयणीनो आमी भियेता सूक दाखोवन दिल्यार म्हजें नांव म्हजें अंतस्त आनी म्हजें रेस्पेक्ट मर्याद उणी जातली बिलकूल जायना मोगाच्या भाव भयणीनो पूण सूक दाखोवन दिवच्या पयलें आमी ह्यो संगती सारक्यो करूंक जाय सारको विचार करूंक जाय आनी सारक्या तरान समजून घेवंक जाय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया मागे चिंत्या तुमी एका दाकत्याला लागीं वेतात दाकतेर तुमकां विचारता कितें कितें सक्कड जालें सक्कड तुमची हिस्ट्री काडल्या उपरांत म्हणटा तुका कॅन्सर आसा कितली जाणां पातयेतात दाकतेराक चेंज करचें बरें ह्या दाकत्या लागीं परत्यान ये जय म्हणून ना दुसऱ्या दाकत्या लागीं वेतात म्हणटा तुजें पयलें ब्लड टेस्ट कर तुजें तें स्कॅनिंग कर आनी काल एक्सरे काड कितें सक्कड कर उपरांत तुका कितें जाता सक्कड समजून दी ताच्या उपरांत तुजी पिडा कितें सांगता कोणाक तुमी चड पातयेतात पयल्याक गे दुसऱ्याक कित्याक म्हळ्यार ताणें सारको विचार केला समजणी सारकी जोडल्या आनी ताच्या उपरांत आपणाच्या जाणवाये प्रमाणे कितें आसा तें तुका सांगून दिता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आमच्या भुरग्या लागीं आमी अशें करता गी आमी अशें करता गी ना भुरग्यां लागीं आमी अशें करिना भुरग्यांनी कांय सूक केल्यार पोटा दोन थापडां भुरगो कालो बुलो कितें जालें न्ही गे ताच्या बदलाक त्याच भुरग्याक पुता तुवें ही सूक केली अशें करूंक नजो आनी ताच्या उपरांत दोन थापडां घाल्यार ताका सारकें समजता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हर एका व्यक्तीक ताची सूक दाखोवन दिल्यार तो बदलता मोगाच्या भाव भयणीनो जर आमी सूक दाखोवन दिना तर तें कित्याक म्हणलें सवाल जापी दिनासतना उरता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया उपरांत आमकां पवित्र पुस्तक सांगता आयकोनचे आदीं जाप दिनाका आयकोनचे आदीं जाप दिनाका मुगाच्या भाव भयणीनो काजारी कुटुंबाचे सबार समस्या आसतना घोव बायलां पती पतीन कावन्सिलिंगाक येतात आनी तीं तांचे समस्या सांगतात पयलें कितें करूंक जाय एकल्याचें आयकूंक जाय मस्त संगती आसात
उपरांत अनेकलेचें आयकोंक जाय मुस्त संगती आसात उपरांत दोगांयकी सांगात बसोन आयकोंक जाय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया दोगांयकी बसोन सांगता तांचें आयकत आसतना थंयसर तांणी मुखार दुसरें कांय करीत जाय म्हणून ना तांकां समजता आमी खंयसर सुकोन पडल्या प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मुगाच्या भाव भयणीनो देवी आमच्या जिवितांत आमच्यो सुखी दाखोवन दिता ताच्या उतरां मुखांत्र प्रवाद्या मुखांत्र याजका मुखांत्र जिविताच्या गणिता मुखांत्र आमी सारक्या वाटेर आसांव गी नांगी दाखोवन दिता आमी त्या प्रमाणे चलोंक जाय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया उपरांत देवाचें उतर आमकां सांगता मोदें तोंड घालिनाका मोदें तोंड घालिनाका हांगासर उतरां आसात सारको विचार करिनासतना कोणाचेर आरोप लायनाका पयले नीज गजाल कितें समजून घे उपरांत सूख दाखोवन दी आयकोनचे आदी जाप दिनाका आनी एकलो उलयत आसतना मोदेंच तोंड घालिनाका प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मुगाच्या भाव भयणीनो हर एका व्यक्तीक ताचेंच म्हणलें बोगाप आसा आनी देव घनान तें पळयता गॉड रेस्पेक्ट्स आर इंडिविज्युअलिटी गॉड रेस्पेक्ट्स आर डिग्निटी देखो न्हू कोण मोदें तांच्या मतीन कितें आसा सांगता आसतना आमी तांकां मोदें आड येवंक ना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया कालच्या दिसा एक ल्हानसो व्हिडियो एका कोर्टा विशयान पळोवन आसलो इंडियान जाल्लें न्हय पयस भायल्या गांवांत जाल्लें एका स्त्रीयेक तिणें ट्राफीक सिग्नल जंप केल्ल्याक ती तांबडो लायट आसतना वचोंक ना ती गेली देखून तिका फायन भरूंक आसलें फायन हांगाचे बरी पुलीस फिक्स करनात थंयसर कोर्टा वचून ताणें भरूंक जाय आनी ती स्त्री त्या जजा मुखार कोर्टांत उबी रावता आनी तो जज मस्त सवालां करता आनी विचारता तुका सारकें दिसानातलें गी ती म्हणटा हांव एका आमसोरान आसली बरें आमसोरान आसल्यार तुका खंयचे सिग्नल आनी उरल्यांक खंयचे सिग्नल तुवें पळोवंक ना हिंगी हांव एका आमसोरान आसली म्हणटा ती हांव एका आमसोरान आसली देखून म्हाका अर्जंट वचत जाय जाल्लें देखून हांवें ह्या संगती वयर सत्राय दिवंक ना बरें तूं खंय तावन आयल्याय जज विचारता ती एका गांवचें नांव सांगता हांव अमक्या गांवांत हांव आयल्या वावराक म्हणून आयल्या बरें तो जज मस्तो समजणेचो मनीस ताका पळयत आसतना कळटा हो कोणायकी गुन्यांवकार करचो न्हय बदलाक परिस्थिती समजून मनशांक समजोवचो मनीस प्रेज द लॉर्ड हालेलुया बरें तूं कितें करताय खंय तावन आयल्याय दुसरें सवाल तूं कितें करताय हांव म्हाका दोगां भुरगीं आसात ती शिकोन आसात हांवूय शिकोन आसा देखून हे सकड बऱ्या तरान जावचे खातीर हांव घरकुलीचें काम करता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया बरें भुरगीं ल्हान शिकोन आसात तूं कितें शिकोन आसाय जज कांय अशेंच सोडना बदलाक सकड परिस्थिती समजून काण घेता सूख कितें म्हूण तिका वळखोवचें बरी करता हांव इंग्लीश भास शिकोन आसा ती इंग्लीश भास उलोवची न्हय बदलाक ती दुसऱ्या गांवांत हांव आयिल्ली वावरा खातीर आयिल्ली थंयसर सेटल जाल्ली उपरांत ती म्हणटा हांवें मस्त वर्सां म्हज्या भुरग्यां खातीर वावर केलो आनी म्हज्या भुरग्यांनी इस्कला कसोन शिकप जोडटा आसतना म्हाका इतलें कळ्ळें जर म्हजे थंय इंग्लीश भाशेची समजणी ना तर हांवें म्हज्या भुरग्यांक कांयच करूंक जायना देखून म्हजो वावर दिसाचो कर्ण उपरांत हांव क्लासीक वचोन इंग्लीश शिकतें आसा जज म्हणलो बरें तुवें कांयच फायन बरी जाय म्हणून ना पूण तुका पनिशमेंट आसा पनिशमेंट आसा कित्याक तुवें सूख केल्याय त्या सुखीक तुका कितेंपणी करूंक आसा आनी तें जावन आसा सारकी इंग्लीश भास येता म्हणसर तुवें त्या कोचिंगाक वचोंक जाय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तुवें सारकी इंग्लीश भास शिकोवन तुज्या भुरग्यांक तांचो बरो फुडार दाखोवन तांचें जिवीत सेटल जाता म्हणशेर
ताका कितल्या इंग्लीश भाशेची गरज आसा, समजणी गरज आसा, ती जोडता म्हणसर तुवें थंयसर कोचिंगाक वचूंक जाय. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. ती स्त्री दुकानी भरता, कित्याक तिच्या लागीं मस्त पयशे आनी कांय नातले, कितें उरलें इल्लेशें जोण ती भुरग्यांक शिकयतली, तीच शिकतली आनी कुटुंब बांदूंक प्रयत्न करतली. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देखून थंयसर हें सकड उलोवणें जाता आसतना तिची इंग्लीश भास न्ही, शिकतल्यांची भास कशी आसता आमकां कळीत आसा. थंयसर ग्रॅमर ना, ह्या सारके रितीन इंग्लीश ना. जज मोदें कांय नाक घुसयना आनी म्हणटा तुजें इंग्लीश पाड आसा, तुवें क्लासी वचून कितें फायदो, ह्या तरान इंग्लीश उलोवचें गी कांयच सांगना. तिका त्या मोडकोर इंग्लीश भाशेंत उलोवंक सोडटा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मगच्छा भाव भयणीनो, आमी एकामेकाक आयकत आसतना तांची जाणवाय कितली उणी आसूं दी, तांणी उलोवची रीत कितली उणी आसूं दी, केदींच तांकां मोदें येनाकात. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आनी निमाणें आमकां पवित्र पुस्तक सांगता, तुका संबंद नातलेल्या विशयाचेर वाद विवाद करिनाका. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. एक गजाल आमी हांगासर समजूंक जाय, आमच्या घरांनी आमी सड्ड कोणा विशयांत उलोवचें न्ही. सांजेर न्हावन अमेरिकन जेवता आसतना कोणा विशयांत आमी सड्ड उलयता, हू इज द सेंटर फोकस ऑफ आवर इवनिंग टॉक. ह्या एरी वेळार ते कसो सांगता म्हणले वेळार मस्त सांगता आमी उलयता, पॉलिटिक्स इकॉनॉमी ते हे, मागीर मदें इल्ली धार्मिकां आनी यासक येतात. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. हर एकल्याच्या घरा अशें चलता गी म्हाका कळीत ना, पूण म्हज्या समजणे प्रमाणे सांजेर जेवणाक बसतना पाद्र्या भविश्यांत आनी माद्री विशयांत इल्लेशें पुणी ये जाय. तुमी तशें करिना जाल्यार बारीक बरें, प्रेज द लॉर्ड म्हणचें करशात जाल्यार पयले दिल्ल्यो सकड संगती वळखून घेया, कितें सारको विसार करून उलया, सत कितें म्हूण जाणा जाया, उपरांत सूख दाखोवन दिया आनी आयकोनचे आदी जापी दिनाकात आनी मोदें तोंड घालिनाकात. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. सबार संगती आमी उलयता, ज्या संगती ताव न्हू खंयच्या संगती विशयांत आमी उलयता तें उलोवन कांय फायदो ना, उलोवन कांय फायदो ना. आमचो पाद्रे आपतसो आमची माद्रां माद्री सिस्टरां अशीं पुरा म्हगोच्या भाव भयणीनो कांय इफेक्ट जाता गी. कोंकणी भाशेन म्हणटात तोंडाची खरोस काडची न्ही, तोंडाची खरोस काडची. उलोवन सुवेता उलोवन सुवेता तांकां कांय इफेक्ट जाता गे, तांचेर कांय परिणाम पडना. ताच्या बदलाक तांचेच लागीं उलयल्यार कितलें बरें जातें. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मगच्छा भाव भयणीनो, मगच्छा भाव भयणीनो, म्हज्या जिवितांत थोडीं जाणां म्हाका मेळ्ळ्यांत ती म्हज्यो सुखी उरल्या लागीं सांगनात, बदलाक म्हजेच लागीं येवन म्हणटात फादर ब्रदर तुवें अशें करचें सारकें न्हय, तुवें अशें जियोंक जाय, तुवें अशें करूंक जाय, हें आमकां बरें लागना. म्हज्या भाव भयणीनो तसल्या व्यक्तींक जिवितांत जोडचें भोव वर्तें देणें. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हज्या भाव भयणीनो त्रायच्या दिसा हे देवाचें उतर आयकत आसतना आमचो संदेश कितें, देवाचें उतर आयकत आसतना एक संगत आमी स्पश्ट जोडून घेवया. आमचें क्रिस्ती जिवीत फकत आमचे खातीर जिवंक आमकां देवान दिवंक ना, त्या बदलाक आमच्या अत्मीक संगतींतावन आमी दुसऱ्यांचें बरेंपण करूंक आसा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आनी हें बरेंपण आमी कशें करचें, पयले सुवातेर सकड संगती सारक्या तरान समजून घेवया, तांचो विचार करून पळोवया, सत कितें म्हूण जाणा जाव्या, आमकां नाका जाल्ल्या संगतीचेर आमी माथे मारचें नाका. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. ज्यो संगती आसात त्या उलोवण्या वरवीं दुसऱ्यांचें जिवीत बरें जाता जाल्यार तसल्या संगतींक मात्र आमी हात घालया. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आनी हें सांगचेसो परिणाम आमच्या जिवितांत असो जातलो, पयलें आमी जियेता तें जिवीत मस्त सरळ जातलें, सोंपें जातलें, आनी तसो फायदो आमचें टेन्शन आमचें स्ट्रेस सकड उणें जाता. सेंट्रल गोवर्मेंटान तो टॅक्स हाडलो, हांगासर आमी दडबडोवन सुरू जाल्यां. पयलेंच तें कितें म्हणून सारकें समजना,
आमी हांगा दडबडल्यार ते वयर बसल्यांक कांय परिणाम आसा गे ना. बदलाक संगती समजून देवाचे देवाक रायाचे रायाक देऊन बिंदास बसया. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. ज्यो संगती आमकां जिवितांत पाळूंक आसात त्यो बऱ्यो करून पाळया. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. कित्याक म्हणून सांगता पवित्र उतर आमकां मुखार आमकां हेच पळय सांगता, म्हज्या पुता जायत्या कामांनी हात घालूंक वसनाका, जायत्या कामांनी हात घालूंक वसनाका. तुजो वेवहार चडशी जाल्यार, वेपार न्ही बिजनेस न्ही, तुजो वेवहार चडशी जाल्यार तूं कश्टांत पडतलोय. कितले वेगीन तूं धांवशी जाल्यारय शेवटाक तूं पावसो न्हय. पळोवन वचूंक तूं सोदशी जाल्यारय सुटका तुका मेळची ना. थोडे मनीस वावुरतात, कश्ट काडतात, दरवडतात, तरी ते पाटी पडतात. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. पवित्र उतरांची जाणवाय ही, तरी ते पाटी पडतात. तर आमी मुखार पडाचय, मुखार वचचय जाल्यार जे कितें उतरां आमकां ह्या दिसा लाभल्यांत ती आमी पाळची. तुमच्या हर एकल्या कडेन पवित्र पुस्तक आसा म्हणून समजता हांव. देखून तुम्ही आज तुमकां पुरसोत मेळटा आसतना, अवकाश मेळटा आसतना, पावट मेळटा आसतना, ह्या पाटी घरा गेल्ल्या उपरांत सिराकसो ग्रंथ अध्याय 11 ब्रोकन वासा, ब्रोकन वासा. हांवें पोरण्या तेस्तामेंता वयर मात्र समजणी दिवची न्ही, ही जाणवायेची उतरां. ती उतरां इज्रायल प्रजेक दिल्ली, त्या वरवीं सगळ्या धर्मशास्त्राचें पाळप, फॉलोइंग ऑफ द स्क्रिप्चर कशें ते हांगासर ह्या उतरांनी दाखोवन दिलां. आमच्या वैयक्तीक जिविताक आनी आमच्या सामाजीक जिविताक ते एक प्रेरण जातलें. देखून तुमकां पावट मेळटा आसतना हो एक अध्याय वाचून पळया, त्या उतरांचेर नियाळ करा. सकट संगती पाळूंक जायना जाल्यार व्हड न्ही, तंतल्यो थोड्यो पुणी हर एक दीस इल्ले इल्लेश्योच पाळा. पातकां मस्त उणी जातली, कित्याक हीं जाणवायेचीं उतरां जावन आसात. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. सकट आमी आमचे दोळे दामपया, आमच्या काळजाचेर आमी आमचो हात दवरया. जाणवायेचें मूळ जावन आसचो आमचो समी आमच्या काळजांनी उसवाड घालूं. कोणेंच दोळे उक्ते करचे नाकात, सकट दोळे दामपून मागया. देवा, आमचें कुटुंबाचें जिवीत बऱ्या तरान जियोवच्याक, देवाचीच जाणवाय जावन आसचो तूं आमच्या सांगाता ये आनी राव. सकड आमी सांगता गव्या, नन्न हत्तीर वीरु ओ येसुवे, ना निन्न बिट्टु बाळलारेनु. नन्न हत्तीर वीरु ओ येसुवे, ना निन्न बिट्टु बाळलारेनु. Hallelujah, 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 Hallelujah. ಕತ್ತಲೆಯ ಸಮಯದಿ ಬೆಳಕಾಗಿರು, ಮರಣದ ಸಮಯದಿ ಜೀವವಾಗಿರು. ಕತ್ತಲೆಯ ಸಮಯದಿ ಬೆಳಕಾಗಿರು, ಮರಣದ ಸಮಯದಿ ಜೀವವಾಗಿರು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ओ येसुवे, ना निन्न बिट्टु बाळलारेनु. हालेलुया, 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 हालेलुया.
सतच्या आत्म्या आमच्या काळजांनी उजवाड घाल, खरी जाणवाय आमकां दी, तुका वळखूंक आनी आमचें जिवीत बरें करूंक आमकां कृपा दी. आमेन, आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. घट्ट ताळ्यान हालेलुया. अर्गां जेजू, होगळाप जेजू, स्तुती जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव कुंदापूर फिरगजीत हांव रेजिनाल्ड म्हूण म्हजें नांव. हांव दुबायंत वावर कन्न आसा सुमार 7 वर्सां जावन. तशें पयलें म्हजें कुंदापूर बिजनस आसलें, कंप्युटर इंस्टिट्यूट आसलें, आतां हांव तें आसा. थोड्या खासगी कारणांक लागून म्हाका बिजनसांत इल्लें लॉस जाल्ल्याक गल्फाक वचपाचें पडलें. हांवें म्हजें इंस्टिट्यूट म्हज्या एकल्या स्टुडंटाकच लिजार चलोवंक दिलें. आतां हांवें तें तो सलोन आसा. आनी आमकां इल्ले आर्थीक समस्या जाल्ले वरवीं म्हाका आनी म्हज्या मिसेसाक भायल्या गांवांक वचचें पडलें. आनी म्हाका आनीकी म्हजे कश्ट चड नायले. म्हजे सांगात्यांनी भोवशा इल्लें सरुणें कन्न म्हाका प्रमोशन आनी मेळान अशें कन्न इल्ल्या लपड्यांत हांव संपडालो. ऑक्टोबराच्या 17th हांव इंडियाक येवन पावलो. दुसऱ्या कंट्रीक हांव ट्राय करना आसा, तें जावन चार आसा. हांव दुसऱ्या कडेन वेतां आतां देवाची खुशी. हांगा आयिल्लो म्हजो विशेश अनुभव सांगता. ह्या रेतीर मंदिराक 93 पडटा रेतीर कन्नी हांव आयिल्लो. ह्या पटी हांगा ही रेतीर केल्या उपरांत ह्या पाद्रेबांनी दिल्ली शिकोण, तांणी सांगिल्ली ती रीत आनी तांणी तें प्रॅक्टिकली तें करून दाखयल्लें कशें आमी देवाची उतर वाचचें, देव म्हणल्यार कितें, जेजूच्या रक्तान आमी कशें नितळ जाता, कुमसार सुटावें जावचें कशें. भोवशें म्हाका पयलें कुमसारान सगळीं पदकां हांवें सांगून नातलीं. पयलें म्हज्या ल्हानपणार आसतलीं पदकां हांवें समा सांगून नातलीं. पोरू आमकां एक बरो अवकाश दिलो, तुमी बरो न्हाडा म्हूण. हांवें बरो न्हाण म्हजी पदकां हांव रडलो. आनी दुसरेच दिसा म्हाका पवित्रात्म्यान आपडलें. येदोळ म्हाका लायफांत अनुभव जावं नासलो तशें, ह्या पटीन जाला. खंडीत जावन ताणें म्हाका आपडलां. हांव ह्या रेतीर मंदिराच्या सर्वांकी पाद्रेबांक प्रत्येक जावन आनी हांगा वावुरच्या समेस्तांकी जेजूच्या नांवान काळजान थावन आर्गां दिता. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज गॉड. म्हजें नांव लेस्टर. हें म्हजी मिसेस आशा. आमी काजार जावन 9 महिने जाले मात, पूण एक काजार जावन 1 महिन्यान दुसऱ्या दुसऱ्या गांवांत ते सावदी आहले. हांव कातार रावलो. ते सांगतलें ताका मीस आनी मीस मीस नातलें केंचें नातलें केशें तसो अनुभव ते सांगतले 2 मिनिट्सान. हांवें सांगचें जाल्यार हांव लास्ट आयलो 2011 हांगा रिट्रीट एक. हांव एका प्रोग्रामाक येतलें ते जाला. हांव ते जाला म्हाका काम करनातलो काम गेल्लें म्हजें. ते जाला हांवें 9 नोव्हेंबरान तांगे एक ICUMचे प्रोग्राम आहलें. ते जाला युवोत्सव 2011 म्हूण. ते जाला हांव हांगा डिवायन रिट्रीट सेंटराक आयिल्लो. ते जाला 1 मंथ हांवें चिंतलें की म्हळ्यार हांवें काम केलां कांय चिंतूं ना. जस्ट वॉलंटियर सर्वीस केलें आनी तें जावन नेक्स्ट ऑक्टोबरान तें प्रोग्राम जालें. 9 नोव्हेंबरान म्हाका मुथूत फायनान्सान प्रोफेशनल ऑफिसर म्हूण काम मेळ्ळें. ताचे उपरांत तें काम जाता असो फेब्रुवारींत एक कॉल आयलें कतारक एज अकाउंटंट. तशें हांव 2012 जुनांत कतार गेल्लो थंय काम करनासलो. आनी 2016 लास्ट इयर मेयांत आमचें काजार जालें. ताचे उपरांत आमी एक काल निश्चय केल्लो म्हळ्यार आमचें अरेंज मॅरेज, पूण आमी अरावंड 6 to 8 मंथ्स डिजनमेंटाक टायम घेतलो. आमी ते जाला येस म्हूण सांगू ना. मामी डॅडीनी विचारलें
तुम्ही काला म्हणतात की आम्ही सांगितलं आमकं टाईम जाय म्हणा तो आम्ही काला गेलं दोघांनी डिसनमेंट आम्ही दोघांनी देवाची कशी वही गे नाही गे म्हणून एक अराउंड 6 to 8 months आम्ही एकमेकाला लाईक तिथला मी फोन कॉन्टॅक्ट ना काही आहे ना मेसेज ना काही आहे ना जस्ट आम्ही इथल्या आमच्या इथला एक पर्सनल प्रेयर करून आल्या मागे अराउंड सप्टेंबरात म्हणजे हा लास्ट ऑगस्ट 2014 आयोग याच्या एक दीस पहिले आशेच्या डॅडीक जस्ट मेळून केलेला ते पार्टी म्हणून आणि आणि 2 years मागे तर म्हणा 2 years झाल्यावर मस्त कसं झालं हांगले देवाची कशी दुसरं कोणी म्हणणार काजार कन दिया नसल्यार आफ्टर 2 years वील सी इट म्हणा सो तसं झाल्यान हा गेलो म्हणजे मला डेफिनेट करताले मला 1 in 2 years राहायचा सो हा तसे गेलो तसे गेल्यान ते 2015 एप्रिल 19 ते सौदी गेले सो तसे झाल्यान देवाची मांडावळ आली आमकां काजार जावंक तसे लास्ट मे 16 काजार